तुवें आमकां परतून एकदां सयक दिलेल्या पासून तुका आर्गायता. तुवें आमकां न्हू पूण आमच्या आंगाच्या भितर आहा तोच पळयतालो, हांकां कितें जाय तें उलयतलो म्हणून म्हाज्या तोंडांतसून म्हणून तुका आमी आर्गायता. तेंच तुका आर्गायता जेजू. सगल्या भाव भयणांक तुवें हांगा हाडलेल्या पासून तो जेजू म्हणटा आपली तुमी येवंक ना हांगासर आपले कशें पळय आपूण तुमकां ओडून हाडल्या शिवाय कोणूच म्हजेशीर येयना म्हणटा सुमया. तांकां सगल्यांक राखून हाडलेल्या पासून आनी तिंकां ती घरा वयताना ती आपलें जिवीत घेवन ती येयलेली तशी वयची ना पळोवन पूण ती आपले जिवितान भरपूर घेवन वयतली. देवाचें उतर पेखवणें येयली सगळें घेवन ती वयतली म्हणून तुका आमी आर्गायता जेजू. तर सुमया आनीकूय जायते भाव भयणां येवपाचीं आसा तांकांय तूं सुमया येवपाक तेंची वाट तयार केल्या आनी हांगा येवन जायतो लोक तुजें देवाचें उतर आयकता आनी आपल्या काळजांत मानून घेता म्हणून तुका आमी आर्गायता. तूं सांगताय दोगां तिका मदीं तूं हाजीर आसा एवढ्या तूं हाजीर आसा आमची ऑर्डरी तुवें मागणी आयकलेली आसा म्हणून तुका आमी आर्गायता. बापा हे मागणी हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवान केला. आमेन आमेन. Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 कितल्या जाणां हिलिंगाक येयल्या? कितल्या जाणां देवाचें उतर शिकोवंक येयल्या? आमकां हिलिंगूय जाय न्हू. आतां आमकां तर हिलिंग मेळना जाल्यार आमी जेजू कडेन रावची ना न्हू. कोणूच म्हणटा मिलाग्री केल्या शिवाय कोणूच सोंत मानचो ना जेजू कडेन न्हू. म्हाका न्हू फाटल्या दिसांनी न्हू एक हें जालें बास्को म्हणजे जायत्या लोकांक पेखवणी कसली फुकट जॉयंट पेन हिलिंग जावपाची आनी तेंची जॉयंट पेनाची हाडां फुट्टा तसली धोंपरांची दूख पांयाची जॉयंट पेन भुजांची दूख हे न्हू हेंच्या पासून पयलीं ते फोंड्यान स्टॉप दिल्ले हांवें ते परत ते टॉप स्टार्ट सांग म्हणून कित्याक जायतो लोक म्हणून कश्टवता म्हणून असल्या हितूनी तांकां जॉयंट पेन जाता आनी तांकां सोंसूंक जायना त्रास जाता तेंच्यो शिरो सट्टटा. आनी हांव ते दिसा काल एक भयणी कडेन गेल्ली पळय ती भयण थंयच सांगूंक लागली म्हाका पांयान दूख आहा डॉक्टरान रिपोर्ट दिला शीर चॉकअप जाल्या. हांवें सांगलें पळय जेजूचें म्हटलें एकूय शीर चॉकअप जावना जाली खुर्सार फालो जाता. तेणी आमचे सगळे खुर्सार घेतला न्हू ते चॉकअप जालेले सगळे ते आमचे. हांवें सांगलें जेजू सांगता म्हटलें तो डॉक्टराचो रिपोर्ट तुका म्हटलें जेजू सांगता म्हटलें तुजो रिपोर्ट सगळो नॉर्मल तुका तुज्यो त्यो शिरो बिरो सगल्यो त्यो जॉयंटांसून त्यो हे जालेल्यो त्यो ब्लॉक जालेल्यो जेजू सांगता आपूण त्यो सोडयल्या म्हणटा तुज्यो सगल्यो शिरो बिरो म्हणटा. हांवें सांगलें हांवें तिका मागणें केलें आनी येयलें म्हाका डॉक्टराक हांवें सांग डॉक्टराचो रिपोर्ट तर बिडियो करूं नाका तुवें तुज्या मायरान म्हटलें ते डॉक्टर रिपोर्ट घेवन बसला आनी तुका हिलिंग मेळोंक ना म्हटलें तुका म्हटलें जेन्ना तूं तो डॉक्टर रिपोर्ट काडटलोय आनी तूं जेजूचो रिपोर्ट बिडियो करतलो तेन्ना सोंत मानतलें म्हटलें तूं म्हटलें. कोणी सांगलें म्हणटा परत डॉक्टरागेर चल. हांवें सांग डॉक्टरागेर ओके म्हटलें डॉक्टरागेर आमी वचोंकूच जाय कित्याक आमकां कितें जालां तें कळपाक जाय आनी तेज्या पासून आमकां मागीर मागोवंक मेळटा म्हटलें. ताका लागून डॉक्टरागेर ओके म्हटलें. आतां तूं कितें करताय आतां तुजें चेंज कर म्हटलें हांगासर मायंड म्हटलें तुजें हे म्हटलें तुजें तो पांय सुजला तें बीन म्हटलें तेन्ना तूं चेंज करतलो तेन्ना तुजें सगळें म्हटलें वयतलें म्हटलें. ओके म्हणलें मागणें केलें आनी हांव येयलें मागीर घरा कडेन. मागीर आमकां आतां कितें सांगता जेजू आमकां साम 22:14 कितें म्हणटा आमकां 17:22 कितें म्हणटा आमकां जेजूक जेन्ना खुर्सार मारलेलो न्हू जेजू खुर्सार मारला पळय जाल्यार सगल्यांनी जेजू खुर्सार मारला तो जेजू पळा खुर्सार साम 22 तुमी पळयशात न्हू जाल्यार जेजू खुर्सार मारला तसो जेजू ना. तिची सगळी आडां मेजूंक मेळटाली सारकी म्हणजे तो कसो आसतलो तुमी चिंता जेजू खुर्सार कसो ताका मारला तो. तुमी एक उदीक हांगासर तुमी आतां उदक पळयशात न्हू तें उदक कितें जातलें एकाच जाग्यार उरतलें अशें जातलें न्हू स्पेर कशें तसो जेजूचो आकार नासलो जेजूक ते खुर्साचेर शेप नासली सारकी तेजी जॉयंटांसून आडां भायर सरलेली पूण एकूय आत तेजें मरोंक नासलें कित्याक म्हाज्या आनी तुज्या पासत
माझ्या तुझ्यापासून ती आमची आडा गोड जावंक जायी, आमची आडाची दूख त्याच्या आडाने गेलेली असा आणि आमका सगळ्यांक सुटका पेखोली मेवलेली असा. वाचया आम्ही Psalm 22:49 म्हणटा पळय. सोपून पावलोले जोरी सारको विरून बेता जीव मोजो. पळय जोरी सारको म्हणटा, जर पयल्यार तुमी विरून गेलो जीव तेचो म्हणटा त्या कुर्साचेर सारको म्हणटा. आणि ते फुडें वाच. सुटून गेल्या सगळी म्हजी हाडां, म्हजे काळीज भेणा वरी म्हज्या मोठ्यान पडोन गेले. पळय कितें म्हणटा, सुटून गेली सगळी आडां म्हणटा म्हणटा तो म्हणजे जॉयंटासून सेपरेट जाली म्हणटा जेजूची आडां म्हणटा. कित्याक जाली? त्या आडा वरवीं आमची आडां गोड जाल्या म्हणटा तो. जेन्ना तुमी कितें जालें तुमकां जाल्यार तुमी जेजूचे नियाय करूंक जाय. हांव जेन्ना पडलेली न्हू तेन्ना हांवें हेच म्हणटलें स्टार्टींग पासून हांवें म्हणटलें कित्याक जेजू हांव जेन्ना एक व्हड आसलो न्हू त्या व्हडान म्हजो पांय गेल्लो आणि हांव अशी जाल्ली आणि म्हाका कुटेत कुटेत घरा येयली हांव. आणि हांवें तेन्नाच मागणें केल्लेलें, जेजू तसो तुका कुर्सार मारलेलो न्हू आनी तुजे जॉयंटानसून ती हाडां तुजी सेपरेट जाली, एकूय हाड म्हणून नासलें, थंय म्हाज्या पांयाकूय फ्रॅक्चर ना. जेजूच्या नांवान म्हाज्या पांयाकूय फ्रॅक्चर ना. हांवें तेन्नाच मागणें केलें, येयली घरा कडेन हांव. येयली घरा जेवली बिवली आनी बाजाराक गेलो आनी सगळें येयली आनी न्हिदोंक गेली. न्हिदोंक गेली जाल्यार म्हाका पांय जड जालो, चलोंक जायना. मागीर हांव डॉक्टरागेर गेली हांव. कित्याक डॉक्टराक दुसरे दिसा आमकां डिप्रेशन केसान तेंगेर आमकां वचोंक जाय आसलें म्हाका चेकोवच्याक तेंकां. आनी मागीर हांव गेली डॉक्टरागेर आनी डॉक्टरागेर वयच्या पयलीं हांवें डॉक्टराक देवाच्या हातीन घातलेलो. सर्वेश्वराचो आत्मो डॉक्टराचेर आहा, देवाचो फावर म्हाजेर आसा. आनी डॉक्टर न्हू हो जेजू म्हाका चॅक करता. हय म्हणून आनी ते मिशनरी सगळ्यो आसा त्यो जेजूच्यो मिशनरी, म्हाज्यो न्हू, जेजूच्यो ह्यो सगळ्यो मिशनरी सगळे सर आहा ते जेजू सगळे यूज करता. आनी जालें न्हू आनी तेन्ना हांव उलयलें आनी गेली न्हू थंय डॉक्टर म्हणाले एक्सरे घालूंक जाय. म्हाजो एक्सरे नॉर्मल. हांवें पयलींच उलयलें न्हू म्हाका कितें जाय तें, थंय तुमकां कितें जाय तें तुमी उलोवंक जाय. हा थँक्यू. पळय कित्याक आमकां कितें जाय तें आमी उलोवंक जाय. बायबल कितें सांगता आमकां, तुमकां तुमकां कितें जाय तें तुमी उलोवन घेवंक जाय म्हणटा तो. तुमचे कडेन उगी रावन आमकां कांयच जावचें ना. जेजून आतां इतल्यो मिलाग्री केल्या बायबलान, मोनाली केल्या, फकत उलोवन केल्या न्हू तेणी, उतर उलयला आनी तेणी केल्या मिलाग्री. तशेंच आमी मोन्यांनी ओग्गी बसात आनी मिलाग जातली? उलोवंक जाय आमी, उत्साह उरूंक जाय आमच्या तोंडार, तेन्ना आमच्या जिवितांत मिलाग्री जातल्यो. आतां पळय हांव कितें म्हणटा हो Psalm 22:49 म्हणटा, जॉयंटांसून जी आडां भायर सरलेली त्या आडा वरवीं म्हणटा म्हाजी आडां गोड जाल्या म्हणटा. आमकां तो जॉयंट पेन आहा, आमकां दुखता, भुजान दुखता, फाटीन दुखता जाल्यार तुमी हे कोटेशन म्हणूंक जाय. तुमी जेजू जेन्ना तुका कुर्सार मारलेलो तेन्ना तुजे आड एकूय मोडोंक नासलें. त्या आडा वरवीं म्हाजें आड मोडोंक ना, म्हाका फ्रॅक्चर ना, म्हाका कांयच ना. हांवें म्हटलेलें म्हाका फ्रॅक्चर ना, म्हाका सगळे एक्सरे काडलो नॉर्मल येयलो एक्सरे. कित्याक येयलो? हांवें म्हाका जाय तें उलयलेलें. तेका लागून तुमच्या जिवितांत तुमकां कितें जाय तें तुमी उलोवंक जाय आनी घेवंक जाय. जेजूक पळय आतां तो मेणा वरवीं तुमी मेण पळयला न्हू कशें कट्टा तें, एक वेलवात लायली म्हणटकूच ती खंय कट्टा ती पळयला, तसो तुजो मेणा वरवीं कळलेलें म्हणटा तुजो. ते कोणा पासत तुका आनी म्हाका पासत तें सगळें सोंसलां तेणी. त्या कुर्साचेर तुजे आनी म्हाज्या पासत सोंसलां. तेका लागून आमी चड एकल्यानी म्हणूंक जाय, जेजू हय ह्या तुज्या मारा वरवीं, ह्या तुज्या घाया वरवीं म्हाका पेकोवणी मेवल्या, म्हाका सुटका मेवल्या. म्हाजे जॉयंटांसून जी पेन आहा ती ह्याच वेळार जेजू तुवें सेपरेट केल्यार आनी म्हाका सुटका दिल्याय तुवें ऑलरेडी. जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आमच्या दिसांनी मिलाग्री 100% जाता. कित्याक हांवें म्हाज्या जिवितांत अनुभव केला म्हणटून तुमच्याय जिवितांत जातल्यो. आमी उलोवंकूच जाय फकत. आमी उलोयना म्हणून आमी घेयना. फुडें वाचया 15. कोणाच्या पासलोले माते भाशेन म्हजो मोडो सोपून गेलो. पळय कितें म्हणटा ते कुमार पळयला तुमी न्हू,
ते कुंभार पळयला न्हू माती करता ते मडक्यो तयार करता त्यो पळोवंक ना मातयेच्यो मडक्यो तयार करता तो कुंभार त्या पासून म्हणटा माझो गळो सुकून गेलो म्हणटा म्हणजे तेका ताळ लागलेली सारखी कसली ताळ लागलेली तेका अपन्याची ताळ लागलेली सारखी तुका आणि म्हाका तेणी सुटकारीच्या वाटी तेणी इतले सोसलेले जे कोणाक तेका ताळ्याचे प्रॉब्लेम आसा तेंच्यांनी हे उलोवंक जाय जेजूचो ताळो जेन्ना सुकलेलो म्हाज्या आणि तुज्या पासत ते ताळो सुकलेलो आणि त्या ताळ्या वरवींच आमचो ताळो सुटलेलो आसा आणि जेन्ना आमी म्हणटा न्हू तेन्ना आमच्या जिवितांत जे कोणाक थायरॉइड प्रॉब्लेम आसा हे आसा तेन्ना हे कोटीचे तुम्ही उलोवंक जाय जेजूचो जेन्ना ताळो सुकलेलो तो म्हाज्या आणि तुज्या पासत ताळो सुकलेलो आणि त्याच्या वरवींच आमचे सगळे ताळ्याची आमकां सुटका मेळलेली आसा फुडें वाचा न्ही म्हजो गळो सुकून गेलो जीभ म्हळ्यार ताळ्याक चिकटली होय त्याचो गळो सुकून गेलो जीभ ताळ्याक चिकटली म्हणटा जीभ केन्ना ताळ्याक चिकटता जाणा तुमी हा केन्ना चिकटता जीभ Psalms 22:14 हय 14:15 हय ताळ्याक जीभ आमची केन्ना चिकटता जेन्ना ही लाळ नासता न्हू आमकां ही आमची जिबेर ती लाळ आसता ना ती थुकी आसता न्हू जेन्ना ती थुकी सुकता न्हू तेन्ना कितें जाता आमची जीब वयता आनी वयर चिकटता तशी जेजूक जाले आमच्या पासून ते कोणाक जिबेचे प्रॉब्लेम आसा थायरॉइड प्रॉब्लेम आसा ते जेजून आमचे सगळे ते घेतलेले आसा ही जीब तेजी ताळ्याक चिटकवलेली आसली म्हाज्या आनी तुज्या पासून ती चिकटलेली आसली तेन्ना आमी उलयता आनी विचारता आमी जेजू खरेंच म्हाज्या पासून हे सगळे सोंसलेले आसा आनी हेचे वरसून म्हाका सुटका मेळ्ळ्या पेकोडी मेळ्ळ्या म्हणटा जेन्ना आमी आमच्या जिवितांत आमकां मिलाक अजापा आमच्या 100% जातली आमच्या जिवितांत फुडें वच सिस्टर 15 16 न्हू बरं कितलीशी सोडी म्हजे भोंवतणी निश्चूर मनशाचे पेंडे म्हाका दाड घालतात होय कितलीशी सुणी म्हणटा सुणी पळयला न्हू तुमी एक तर कोणी जर मरात जाल्यार सुणी कशी ताका चुकटून व्हरता न्हू जेजूकूय म्हणटा तशी सुणी म्हणटा लागलेली तेजी मांस गोरूच्या खावपाक म्हणटा तेजे तशी सुणी म्हणटा आपल्या कितले भोंवतणी रावलेली म्हणटा तुम्ही जेजू खुर्सार पळयला न्हू जेजूचे तेंचे चाबूक पळयला न्हू ती चाबकाक फुडें ते न्हू आमचे कडेन नाक्षो आसता व्हडल्यो नाक्षो तळ्या तेजे ते हे कळे आसले ते लांबच्या लांबच्या कळे आनी तो एक मारलो ती आख्खी चामडी जेजूची येताली तुजी चामडी वरवीं आमची चामडी बरी जालेली आसा आमकां सुटका मेळलेली आसा तेजे चामडे वरसी हांव कितें म्हणटा पळय म्हजे हात आनी पाय ते विणटात आनी मरणाचे तोंडी म्हाका आवडटात होय तेजे हात आनी पाय सुद्दां विणटा स्पायडरमॅन बी तो विणटा पळयला तसो म्हणटा जेजू विणलोलो म्हणटा सगळे चारूय सायटीनी तेका वेळो घातलेलो मोदी आनी तेका म्हणटा सगळे विणून घातलेलो ते कोणा पासून म्हाज्या आनी तुज्या पासून तेणी हे सगळे इतले सोंसलेले सारखे आमी तर म्हणटा म्हाजी जॉयंट पेन जेजून घेवन खुर्सार मेलोलो आसा ह्याच वेळार तुमकां सगळ्याक सुटका पेकोडी मेळटली कित्याक आमी जेजूचे घाये बेश्टे पळयल्या जेजू कितें म्हणटा थोडो कितें म्हणटा जेजू पासूच घाये जाल्ले म्हणटा पळयला न्हू कितलो लोक म्हणटा न्हू जेजू पासूच घाये जाल्ले म्हणटा 5 घाये जाल्ले तेका तो आख्खो कुडीच तेजी गाळ्याल्ली आख्खे कुडीक तेजे मांस नासले म्हणटा तो फुडें 79 म्हणटा कितें पळय सगळीं म्हजी हाडां म्हाका मेजूंक मेळटात हो लोक म्हाका दोळे लावून पळयता आनी खोशी जावन नाचता होय केन्ना आमची हाडां मेजून मेळटा हा आमची हाडां केन्ना मेजून मेळटली आतां म्हाजी हाडां मेजून मेळटली मांस आहा न्हू तेची वचून कळटा आमकां जेजू कितलो मारलेलो खुर्साचेर कितलो तेची हाडां सारकी दिसताली म्हणजे तेका मांस नासले ते मांस म्हाका आनी तुका लागून तेणी सगळे ते मांस खुर्साचेर तो विंगडो जालो
आम्ही कितें म्हणटा आमचे एकूच घेऊन मेला म्हणटा जेजू खुर्साचेर ना आमची गोरीसां आमचे शिराप आम्ही म्हणटा न्हू आमकां कोणी केला येणी गाडलेपण केला ते केला सगळे घेऊन तो आमचे खुर्सार मेला आमकां गाडलेपणाचें आनी कितेंच लागचें ना आमी तर म्हणटा म्हाका तेणी केला माझ्या चेड्यान केला माझ्या शेजाऱ्यान केला हेणी केला म्हणून हांव अशें म्हणटा जाल्यार आमकां लागतले आमी तो जेजूक एकठांयल्या जेजू आनी तूं एक जाला जाल्यार तुका कांयच लागचें ना तुका ते तुका बंधनांतलो तेणी तुका सुटका दिल्या जेजू आमकां शिरापाक सोडयल्या आमकां तसल्या श्रापान आनी दवरूंक ना आमी म्हणूंक कळना जेजून ऑलरेडी म्हाजे श्राप घेवन त्या क्रुसार मेला म्हाका आनी श्रापान दवरूंक ना म्हाजे सगळे घाड्यापणाचे श्रापांतले म्हाका सोडयला गरीब साणीतलो सोडयला हांव गिरेस्त जेजूच्या नांवान आमकां सगळे लॉस घेवन मेला आमची आमकां लजेतली सुटका दिल्या तेणी आमकां कितले बांद पास आसले कसले कसले बांद पास आसले आमकां तितले आमकां सोडिल्ल्या तेणी जे आमी म्हणटा तेन्ना आमचे आमची पेकोळी सुटका जाता कित्याक आमी सोप मानूंक जाय आमी तर म्हणटा म्हाका लिंबू उडयले मिरची उडयली आनी ते म्हाका कितें करूंक शकता मिरची लिंबू आमकां कितें करूंक शकता हा लूक 10:19 कितें म्हणटा लिंबू मिरची आमकां कितें करूंक शकता हा स्टार्टिंग कितें जातलें जेजून सगळे जतनारा जेजून कितें जातलें सगळीं झाडाचे फळां तुमी खाया सगळे तुमकां बऱ्याक सांगलेले न्हू सगळे जेजून बऱ्याक बसलेले न्हू जाल्यार आमकां हे लिंबू मिरची कितें करूंक शकता हा आमचो अनविश्वास हो आमी कितें करता हेचेर विश्वास करता हे लिंबू म्हाका कितें करतले ही मिरची म्हाका कितें करतली हेंकां पावर ना हेंकां पावर कोणी दिला आमी उलयला आनी हेंकां पावर दिला मॅथ्यू 10:19 पळय कितें म्हणटा तो लूक 10:19 पळयात सोरोप आनी विंचू आनी दुस्मानाची सगळी पदवी पायण्यातोडा वस्तू हांवें तुमकां अधिकार दिला कितें म्हणटा गो सोरोप विंचू आनी आमकां ही सगळी पांया पडा वस्तू दिल्या म्हणटा आमकां ही ते आमकां कांयच करूंक शकना आमकां पदवी दिल्या जेजून इगीर पांया पडा वस्तू पा पूण आमी कितें करता हा लिंबू हा आनी दुसरे सायडीसून धांव पळटा हे कांयच करूंक शकना आमकां आमी तर मुडीत न्हू हे आमकां कितें करतले जाल्यार आमकां ते लागू जातले हे सगळे श्रापांतले आमकां जेजू सगळे सोडयला खुर्सार मेला घेवन तो जेजू आमकां असले आनी कांयच दवरचे ना हे आमकां लिंबू मिरची आमकां बरें दिल्या खावपाक न्हू खावपाक दिल्या पूण आमी तेंकांच भियाता ते आमी तेंकां भियेता पूण तेंच्यानी तुका भिवन ते पळोवंक जाय इतली तुमकां पदवी दिलेली आहा जेजून आमकां पांया पडून वस्तूपाक दिलेली आसा पूण ते तेंकां भियेता आनी आमी पळोवंक दुसरे कडेन वयता तेका लागून आमचेर हांगा धरलेले आमी कोणा पासत हें करता ते खंयच्या पासत आमी उलयता खंयचे उतर आमी घेता बायबलांतले घेता काय संवसाराचे घेता ते आमचेर धरलेले आसा आमी संवसाराचे ते उतरां घेता संवसार आमकां दाखयतलो तुका हे जातले ते जाला हे खाल्ल्यार हे जातले ते खाल्ल्यार आमकां सगळी फळां बिळां सगळी जेजून रचल्या बऱ्याकूच रचल्या आमकां आनी उरूंक जाय जेजू हेतून म्हाका बऱ्याकूच रचला म्हाका कांय सायड इफेक्ट जावचे ना हे खाल्ल्यार आमी म्हणटा जाल्यार आमकां ते घडटा आमी उलोवंक कळना तारू वाचला न्हू आमकां जण एकल्याक अधिकार दिला न्हू हा ही सगळी वायट आहा तेंकां कितें करपाक पांया पडून वस्तू काय बिरान घेवपाक हा ती दिसली जाल्यार पळोवपाचें हा तारू पांया पडून वस्तू जाय तसले सगळ्याक कित्याक जेजून आमकां पदवी दिलेली आसा हे सगळे पांया पडून वस्तू तुमकां ते कांयच वायट करचे ना कांयच वायट जावचे ना केन्ना जातले तुमकां वाट तुमी तर तेचे सोप मानशात म्हाका कोणी केला म्हाज्या शेजाऱ्यांनी केला म्हाका कोणी कितें म्हाज्या हातून उडयला लिंबू तेका लागून म्हाजें जिवीत अशें जाला तशें जाला मुडीच जाल्याच आमकां
ते लागू जातले हमका मामे मुनीस याचे पावर ना दिसून ये तुन ही रोस ना तुझी याचे रोसने कांयच अधिकार ना तुन म्हाका सगळे बऱ्याकूच रोसलाय अया मुनीस जाल्यार आमकां कितेंच लागू जावचें ना जेन्ना आमी उलयता तेन्ना आमच्या जिवितांत कांयच जावचें ना एक भयण आसली तिच्या दुर्गाचेर खंय लिंबू दवरलेले हाडून खंय कोणी तिने हाडले खंय कातरले आनी 2 लिंबू सोडा लिंबू 2 लिंबू ग्लास केले आनी पियाले आजूनय दिती आहा कितें जालें आनी ब्रादरूय घालता आपुणूय पियाता उलोय तो ब्रादर कितें हाडटा कोणी नाल्ल बीन दवरून कितें तरी आपूण हाडटा आनी घरा कडेन कोणी करता पिवपाचें हे खावपाचें न्हू आमी जाल्यार भिवन भितरले नाल्लाचेर कितें जादू आहा कित्याक हालपाचें ना तें जादू आमकां लागतलो तो हाडटा आनी कोणी करता आनी खाता खंय तरी काय आयला तो आयला भायलो आनी कितें तरी करून जादू त्याला लागतलो तेका लागून आमी आमचे हांगासर चेंज करूंक जाय मन चेंज करूंक जाय हांगासर आमी हे आमकां कितें खाता तें आमकां मेळ्ळें करिना आमचे ते काळजान ते निंदूकाय राग जेलसी कुड्डेपण ते आहा तेच आमकां मेळ्ळें करता आमकां खाता तें कितें मेळ्ळें करिना खाता तें म्हणटा आमचे सगळे संडासान कापुसासून भायर वयता म्हणटा जे आमच्या भितर कोर्सान आहा ती कोर्सान आमी काडूंक जाय म्हणटा ती कोर्सान आमकां मेळयता म्हणटा कोर्सान आमकां राग बीन तो आमकां कितें करता हो राग आमकां दुयेंसाक पावयता तेका लागून रागाक आमी एंट्री दिवंक कळना राग म्हणटा तो येतलो सगळ्यांक राग येता न्हू कोणाक राग येयना हा कोणाक येयना राग देवाच्या उतरान आसल्यार सुद्दां तेंका सुद्दां राग येता म्हणल्यार कितें हाडटा तेजून सूर्य दारीर पावच्या पयलीं राग तुजो निवळूंक जाय एफिसियन 4:26 आहा ते तुमकां जाय जाल्यार वाचूं येता राग तुमकां येतलोच म्हणटा रागाक लागून पातक करूं नाका म्हणटा राग दोन्ही सूर्य दारीर पावच्या पयलीं राग तुमचो निवळूंक जाय सगळ्यांक राग येतलोच राग येता आमकां कित्याक लागून तरी कित्याक तरी येताच आमकां राग तेन्ना आमी रागाक लागून पापक करूंक कळना हे राग तर आमकां येवंक जायना जाल्यार आमी कितें करूं देवाच्या उतरान रावूंक जाय देवाचे आतां राग तर आमचो कंट्रोल जायना आमचो कसोच जायना आमकां राग कंट्रोल आमकां उलोवंक जाता कितें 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 तेन्ना आमी कितें करूंक जाय हालेलुया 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 करीत रावंक जाय ऑटोमॅटीक राग निवाळटा चेंज करून पळोवंक जाय तुमी राग तर कोणाक तर राग येता चूड सारको आनी ते रागान तेका हे करून कितें कितें जाता थोडे कितें करता रागाक लागून तुमी पळयला न्हू हांवें जायत्या लोकांक पळयला कितें करता राग येयलो न्हू सगळीं आयदनां किचनान सगळें सारकें तोप बीन सारकें घाला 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 आयदनां घासतना बीन सारकी मागीर कळटा तांकां राग येयला म्हणून राग कोणाचेर काडटा आयदनांचेर काडटा मनशाचेर काडूंक जायना न्हू मनशाचेर काडल्यार जगोन वता न्हू मनीस आतां फीस करतलो न्हू आयदनाचेर काडल्यार आयदनां कोणूच कांयच करिना आयदनां म्हणून कितें जावं म्हणटा आयदनां कांय करिना तेका लागून हे दादले बी आता कितें जाला आमकां राग येवंक कळना राग येतलोच म्हूण सांगता आमकां रागाक लागून आमी पातक करूंक कळना आतां कळ्ळें आमकां कोणाचेर आमकां जॉन एकल्याक पदवी दिलेली आसा उलोवन घेवपाक दिलेली आसा आमकां उलयना जाल्यार आमच्या भितर आमकां कांयच जावचें ना आनी तुमकां तुमच्या जिवितांत तुमकां कोणी साल्वसा तारण जाय तुमकां जाल्यार तुमी फकत तोंडार उच्चारूंक जाय आनी उलोवंक जाय जेजूची भासावणी कितें आसा एग्जाम्पल कितें अर्गा तुका दिता तुज्या घरांनी ऑलरेडी बरी जातली न्हू जमची बरी जाल्या जेन्ना आमी उलयतली तेन्ना आमच्या जिवितांनी सगळ्यो मिलाग्री अजापार जातली आनी एक पळोवया कोटेशन आमी Psalm 34:20 पळोवया तें उरता पळोवया
जेजूची आडा एकूय मोरोंक नासले थंय आमचे आड एकूय मोरचे ना कित्याक आमकां आमी पडल्यार सुद्दां जाल्यार आमी सोमतेच म्हणूंक जाय जेजू तुजे आड मोरोंक नासले कुर्साचेर आनी तुज्या जॉयंटांतून सेपरेट जाल्ली आनी त्या आडा वरवीं म्हाकाय फ्रॅक्चर ना म्हाजी दूख ना कांयच ना म्हणटा तेन्ना आमी हे म्हणटली तेन्ना आमच्या जिवितांनी सगळ्यो मिलाग्री अजापा जातली 34:20 Psalm 34:20 Psalm सोबी ताची हाडा तो राखता एक कोणयान तो मोडोंक दिवचो ना पळय सगळी आमची हाडा म्हणटा सर्वेसो देव राखता म्हणटा मागीर आमची हाडा मोडटली जेजूची हाडा मोडोंक नासली जाल्यार आमचे आड एकूय मोडचे ना आमी ते कॉन्फेस करूंक जाय रात आनी दीस सोडटा भोंवताना म्हणून जाय जेजू तुजी म्हाका तुजी ते पांय दिलेले तुजी आडा म्हाका दिलेली आसा म्हाजे जॉयंट तुवें सारके गोट केल्ले आसा म्हाज्या आडांनी तुजे रोगत पावता जेजू आनी म्हाजी आडा ती वीक जालेली आसा म्हाजे ते जॉयंट ते वीक जालेले आसा तेका तूं घटाय दिताय तेका तूं मजत दिताय आनी म्हाजी आडा ती घट केलेली आसा आमी जेन्ना उसारता जेजूचे आडाक पळयता जेजूचे ते कुडीक पळयता आनी म्हणटा जेन्ना म्हाजी आडा जेजू तुवें घट केलेली आसा आनी त्या आडाची दुखी वरवीं तुवें म्हाका सुटका दिलेली आसा आनी सो म्हणटा जेन्ना म्हाजी दूख जेजूचेर वयता आनी तेची ती बरी ती दूख आमचेर येता आनी आमकां पेकोवणी साल्वासा मेळटा हांवें म्हटलें जेजू हो पांय म्हाजो न्हू हो पांय तुवें कुर्सार घेतलाय आनी तुजो पांय म्हाका देवा दिलेलो आसा ओ म्हाजो घायल्लो पांय तुवें कुर्सार घेतलेलो आसा आनी तुजो पांय म्हाका दिलेलो आसा तुमी म्हणूंक जाय तुमकां जॉयंट पेन येता तसो जेजू कुर्सार पळोवंक जाय आनी म्हणूंक जाय जेजू खरेंच म्हणूंक जाय हे म्हाजे जॉयंट पेन आहा आतीची दूख सगळी घेवन तूं कुर्सार घातला आसा आनी तुजे हात म्हाका दिलेले आसा म्हाजी सगळी घायल्ली कूड तुवें कुर्सार घेतल्याय आनी तुजी बरी कूड म्हाका दिलेली आसा अशें म्हणटा तेन्ना आमची दूख त्याच वेळार वयता कुर्साचेर आनी आमकां पेकोवणी साल्वासा मेळटा आमकां जर पेकोवणी जाय जाल्यार आमी उसारूंक जाय आतां हांव असो म्हटला पळय एकूय आड म्हणटा तेजे मोडोंक नासलें म्हणटा आमची आडा मोडची ना म्हणटा तो केन्ना मोडची ना जेन्ना आमी तेजेर विश्वास दवरतली तेच्या उतराक थीर रावतली तेन्ना आमच्या जिवितांत हे सगळी आडा बिडा आमची मोडची ना आडा आमची नव्यान नवी जातली आमची आडा जी घायल्ली आसली आमची दूख ती तो घेवन कुर्सार मेळलेलो आसा आनी तो म्हणटा ते Psalm 27 कितें म्हणटालो तो सगळी हाडा तेजी मेजून मेळटाली जेजू असो आमकां कुर्सार दाखयता मांस दाखयता तसो जेजू ना फकत तेची हाडा दिसताली सारकी जॉयंटार तेका मांस नासले तेचे मांस सगळे काडून येलेले काडलेले मांस ते तुका आनी म्हज्या पासत तेणी ते मांस सगळे काडलेले आनी तेजी सगळी आडा दिसताली म्हणटा ती आडा दिसताली कित्याक तुका आनी म्हाका सुटका मेळोवच्या खातीर ही आडाची दूख आमची जॉयंटासून एथ्रायटीस जातलेली ती आमची तेणी घेतल्या त्या कुर्साचेर मायग्रेन प्रॉब्लेम आसले जाल्यार ते आमचे कुर्सार घेतला तेणी काट्याचो मुकूट घेतला तेणी सारको ते मायग्रेनाचे तकली फोडाफोडीचे जाता तेन्ना ते रोगट भितर वयता तेजे तकलेच्यान आनी ते सगळे मायग्रेन तकली फोडाफोडीची तुका दुयेंसांतली तेणी सुटका दिल्या आमी उसारूंक जाय आमकां कितें जाय तें उसारूंक जाय आमकां कितें जाला रेडीमेड जाय न्हू तूं म्हाज्या पासत माग गो म्हाका प्रेयरान दवर आमकां उलोवंक नाका आमकां दुसऱ्याक सांगपाक जाय आमकां हें आतां कितें जाल्लें हें आमचें आज्ञा जाल्लें तें आतां आमकां आधी आमी सांगताली न्हू तूं प्रेयरान दवर मागल्या कित्याक आमकां तेन्ना देवाची उतराची समजोडी नासली आतां आमकां कळटा न्हू देवाच्या उतराची समजोडी मेळ्ळी आमकां देवाचें उतर आमकां कशें आमचें काम करता आमच्या जिवितांत तेका लागून आमी आतां तें सोडून दिवपाचें आतां आमकां कितें सांगपाचें आमी कोणाक विचारपाचें बाबा म्हाका कितें क्रिश्चन हेचेर उलोवंक जाय म्हाका अशी दूख येता बेलान दुखता म्हाका फाटीन दुखता म्हाजें
तेन्ना कितें उलोवंक जाय, म्हाका परमिशन दी, ते घेवंक जाय आमी आनी ते रात दीस आमी उलयत रावंक जाय आनी खंयच्या घरांनी हांव बोरी जाली ते तुका कोणाचें दिता ते घेवंक जाय आनी उलयत रावंक जाय. आतां आमी मागण्यांक धर हें कर तें म्हणपाचें ना, कित्याक म्हणपाचें ना, तें आतां आमकां फायद्याचें ना. ते मागण्यांक धर म्हणटकीर कितें जातलें, तुजें तुकाच खूब लुकसाण करताय. म्हणजे तूं कित्याक लुकसाण करताय, तूं दुसऱ्याचेर डिपेंड आहा, तुका कांय शिकोवंक पडचें ना. तूं जेन्ना तुका शिकोवंक जाय, देवाचें उतर तुका शिकोवंक जाय जाल्यार तूं कितें करूंक जाय, कोणाक विचारूंक जाय, बाबा म्हाका अमकें अमकें जालां, हेका कितें उतर, कितें आमी म्हटल्यार आपले कोणी मेळटली म्हाका. ते म्हणटली जेन्ना ते उतर तुका दितलें तें तूं रात आनी दीस उलयतलें तेन्ना तुज्या जिवितांत तुका कोणी मेळटली. आमकां कितें आनी आमकां कितें सांगता जेजू, तुज्या तेच्या गाया वरवीं आमकां सुटका मेळिल्ली आसा. तेचे गाये पयले आनी तुमी आतां खुर्साचेर दाखयला, तेका सारको मांस नासलें, ते सगळे घाये आमच्या पासून सोंसल्या तेजे सारके. हांगा आतां पयला न्हू, आमचे जेजूचे आड मरोंक नासलें तशें आमचे आड एकूय मरचें ना आनी हें कांयच जावचें ना आमच्या आडाक. हें आतां आमी हितूंसून पयला न्हू, ओल्ड कोरांतान बरयल्लें आसा हें आतां आमकां. न्यू कोरांत आहा 16:36 पळय जॉन. आमची आडा कोणाची, जेजूची आडा लोणची, आमचे पाय कोणाचे, जेजूचे न्हू. हा, जेजूच्या पांयार दूख आसली मागीर आमच्या पांयार दूख आसतली. आमी कितें केलां, दुखता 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 केला आनी आमी सुबेज केल्या. आमी जेजूक सांगूंक जाय, जेजू तूं जेन्ना 3 फावटी पडलो, हे म्हाज्या दोंगराक लागून, हे म्हाज्या पांयाक लागून पडलोय. 3 फावटी पडलो न्हू जेजू, खुरीस घेवन पडोंक ना 3 फावटी, तो खुर्सार दोंगर शकताना तो कोणा पासत पडलो, म्हज्या आनी तुज्या पासत. आमची दोंगरां घट जावंक जाय, आमचे पांय घट जावंक जाय, आमच्या पांयांक ताकद येवंक जायी म्हणून तो 3 फावटी पडलो ह्या खुर्साचेर आनी आमकां मजबूत केले आमचे पांय. आमकां चडटाना आमी अण्णा भाशेन धांवंक जाय, तेका लागून तेणी आमकां घट केल्या, मजबूत केलेलें आसा आमकां. सिस्टर 16:36 जॉन. जॉन 16:36 न्हू. सॉरी 19:36. 19. 19:36 हा जॉन. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक गुण हाड मोडची ना. हे उतर खरें जावचे खातीर ह्यो वस्तू घडल्यो. होय, तेचे एकूय यार मोडचें ना. परत वा सिस्टर देखता सगळीं पळया, वाचा सगळीं पळया, आयका. हा, जॉन 19:36. पवित्र पुस्तक अशें म्हणटा, ताचे एक गुण हाड मोडची ना. होय, कोणाचें आतां खरें जावचे खातीर ह्यो वस्तू घडल्यो. होय, तेचे एकूय आड मोडचें ना. आमचे आड मोडटले, आमी उलयत जाल्यार मोडटले. आमी तर मुडी फ्रॅक्चर आहा, फ्रॅक्चर जातलो. जेजूच्या नांवान म्हाका फ्रॅक्चर ना, जेजूच्या आड एकूय मोडोंक नासलें, म्हाजे आड मोडचें ना जाल्यार आमी उचारतली तेन्ना आमचे आड एकूय मोडचें ना. आमची जॉयंटांसून जी पेन आहा ती सुद्दां ह्या खुर्सार घेवन जेजून घेतलेली आसा. आमी उचारता तेन्ना आमचे सगळे आमकां कोणी मेळटली आमकां. एकूय आड मोडोंक ना पळय जेजूचे. आमकां दिसता न्हू खुर्सार जेजू कितलो मारलो आनी आले ते आड्याच्या आड मोडला, पूण तेचे आड एकूय मोडचें ना म्हणटा जेजू आमकां. आमी उलयता तेन्ना आमच्या भितर आमकां उलयता तेन्नाच आमच्या भितर सगळ्यो मिरागरी अजापां घडटल्यो आमच्या. आतां हांगासर आमी
पयलीं आनी तुमी वाचना ते जेजूचे आड एकूय मरण नासले न्हू हा जॉयंटानसून सेपरेट जालेली सगळी आडा तेची पूण एकूय आड मरण नासले तेचे जॉयंटानसून म्हणजे सगळी सेफ नासलेलो जेजू जाल्लो पूण एक आड मरण नासले ते कित्या पासत घेतला हे म्हाज्या आनी तुज्या पासत घेतला आमकां जॉयंटांची पिडा आसा जॉयंटांतून आमकां सुटका मेळच्या पासत आमकां सगळ्यांक ही सगळी दूख तेणी जेजून आमच्या कुर्सार घेतलेली आसा आमी तो सोद मारून तर उलयता सोद मारून आमी म्हणटा जेजू खरेंच तुवें म्हज्या पासत हे सगळें सोंसलां म्हजें दूख तुवें सोंसलां म्हजें सगळें कश्ट आसले म्हजे दूख आसले सगळे तुवें त्या कुर्सार घेतला आनी म्हाका बरेपणाचें जिवीत दिलां तुवें नितीवरपणाचें जिवीत दिलां तुवें देवा सारकें सैमाचें जिवीत दिलां तुवें म्हाका अशें जेन्ना आमी म्हणटा तेन्ना आमच्या जिवितान आमकां ह्यो सगळ्यो मिराकली अजापां आमच्या जिवितांत घडोवन येतली सारकी आयजाया वाचया आयजाया 53:4 and 5. खरेपणी ताचे पडले ते कश्ट आमचेच होय कितें आमकां हांगासर तेचेर ते पडले ते कश्ट कोणाचे म्हणटा हा हा कोणाचे म्हणटा कोण आमचेच न्हू तेचेर ते पडलेले ते कश्ट कोणा पासत तेणी घेतला हे हा म्हज्या आनी तुज्या पासत ते म्हणटा तो म्हजे तुजे कश्ट म्हणटा म्हज्या पासत आनी तुज्या पासत तेणी ते कश्ट सोंसले त्या कुर्साचेर ताणे भोगल्यो त्यो दुखी आमच्योच तेणी त्यो भोगल्यो त्यो दुखी सगळ्यो त्यो आमकां हे दूख येताले आमकां कश्ट येताले ते सगळे दुखी आमच्योच म्हणटा तो तेणी घेतल्यो आमच्यो सगळ्यो आनी आमकां असल्या दुखान कसल्या दवरूंक ना तेणी आमकां ह्या मनशाचेर शिक्षा पडल्या देवान ताका धगधगायला ह्या मनशाचेर शिक्षा पडल्या आमचेर ते शिक्षा आसली आमकां ते फळमण आसले आमकां ते कितें कितें आसले ते सगळे जेजून आपणाचेर घेतले आमकां नितीवरपणाचें जिवीत जिवच्या खातीर आमकां बरेपणाचें जिवीत जिवच्या खातीर आमकां कसलेंच कांयच नासतना जिवीत जिवच्या खातीर जेजून आमच्या पासून सगळें सोंसलें ते आनी आपटून उडयला अशें आमकां दिसलोलें आनी आपटून उडयला म्हणटा हे सगळे म्हणटा जेजून आमच्या पासून सोदलें ते आमकां दिसतालें म्हणटा तेका आपटून उडयल्लो पासून म्हणटा ते आमकां दिसतालें म्हणटा म्हणजे ते सगळे आमच्या पासूनच तेणी सगळे सोंसलाय खरें म्हळ्यार आमच्या अपराधाक लागून ताका आसपास घेतलो होय आमच्या अपराधाक लागून आमी सगळे पाप केल्लेले आमी पातकान आसलेली आमी सगळे दूख घेवन आसली पूण जेजू तेका ते आमच्या खातीर तेका म्हणटा सगळे विणलो म्हणटा सगळे तेका म्हणटा विणलो पळयला न्हू तुमी कसो एक विणटा तो एक स्पायडरमॅन बी येयलो म्हणटा अशें कितें गाय हाताक मध्ये एक विणटा पळय तो जेजू पळय म्हणटा आमच्या पासून तेका विणलो म्हणटा कित्याक तुज्या आनी म्हज्या पासून म्हणटा तुजे आनी म्हजे तेका पळोवंक जायना नासले आळस सारकी तेका लागून तेका म्हणटा तो आसपास विणलो म्हणटा तेका थंय कुर्साचेर आमच्या गुन्यांवाक लागून ताका बडबडायलो होय आमच्या जण एकल्याच्या गुन्यांवाक लागून आमी गुन्यांव केल्लो आमी पातकां केल्लेली आमी सगळे केल्लेले पूण तेका वळवयलो म्हणटा गुन्यांवा पासून आमच्या ताचे शिक्षा पडल्या तिचेच वरवीं आमकां शांती मेळ्ळी होय जेजून आमची शिक्षा घेतली आनी तेच्या वरवींच आमकां शांती मेवली आमकां बरेपण मेवलें ना आमकां आतां बरेपण मेळोंक ना जेजून आनी आमी अशीं आसतली आसली आतां जेजून आमचे सगळे कश्ट घेतले म्हणून आमी आतां बरेपण जियेता न्हू बरें जिवीत जियेता आमकां सावकूय मेळटा देवच्या दयानी जेजून म्हज्या पासत तो मार येतो म्हणून हांव आतां बरें जिवीत जियेता नितीवरपणाचें जेजून म्हज्या पासून सगळें सोंसलें म्हणून आमी जर पयलींची आसली जाल्यार आमी कितें करतली आसली एकामेकाक मारून खातली आसली न्हू जेजून जर येवंक नासलो संवसारान जाल्यार लोक मारतले आसले एकामेकाक न्हू सारकें जेजून आमकां एक कायदे दिले न्हू मागीर मोग करा एकामेकाचो म्हणून कितें जालें आमी आतां
मोग करून लागलेलो एकामेकाचो जाल्यार तुजो संवसारान यूग नासलो आनी आमकां जर येना ते कायदे नासले जाल्यार आमी खुशीच रावतली आसली मरोनी कमार जातली आसली झगड्यांनी पूण जेजू सगळे आमचे ते पयले आनी हे संवसारान ताका बापान धाडलो आमच्या पासून सगळ्या पासून ही सगळी वायट शी येता वायट करता मेळची येता तेंच्या पासून आमकां सगळ्या सुटका मेळच्या पासून आनी तेच्या घायारीच आमी सगळी बरी जालेली आसा हे आमकां तेणी कळोवन दिलें आनी आमकां कसो मोग करूंक जाय एकामेकाचो आमकां मोगान सोडूंक जाय नासलें पूण जेजू वरवीं आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकता जेजून आमच्या पासून कितें केलां तेच्या वरवीं आमी एकामेकाचो मोग करूंक शकता न्हू जेजू जर आमच्या काळजात नासलो जेजूचे उतर जर आमच्या काळजात नासले जाल्यार आमकां बाप रिणाचो मोग करूंक शकतलो न्हू केन्नाच जावचो नासलो आमी वायट केलां वाचला न्हू वायटूच फारीक करतली आसली आमी बेमानाचेर रावतली आसली आमी कित्याक आमचे कडेन जर जेजू नासलो जाल्यार आमी असले जिवीत जियेतले आसले जेजू आमच्या काळजान येयलो आनी जेजू आमच्या जिवितान येयलो आनी आमकां सगळें बरेंपण आनी आमकां मायपास बरें बरें आमच्या जिवितान दिलो मोग सापडून दिलो आमकां आनी दुसऱ्यांकूय घरानूय एकवटान मोग येयलो आमच्या जिवितान येवंक ना जेजू येयलो आनी घरान कितलो मोग येयला न्हू हा जेजू नासलो जाल्यार झगडी नासली मातशें कितें उरता न्हू कोणी फस्ट करून आमी झगडची नासली आतां जेजू येयलो आमी कितें करता आमी मोगान वयता न्हू आसो काय जालें सॉरी म्हणटा आनी मोगानूच वता आनी आमी सगळें तें करून जेजू आसला आमच्या जिवितान आनी फुडें पळोवया आणि ताच्याच घायाक लागून आमचे गाय पेटले पळय त्याच्याच गायाक लागून आमचे गाये पेटले आमकां कितें कसले गाय आसले आमच्या जिवितांत ते गाय त्याच्या गायाक लागून पेटले आमकां कितल्या कितल्या वर्सांची दूख आमच्या काळजान आहा तो गाय आहा ते आमकां सोडूंक जायना तेका बोगसूंक जायना ते गाय आमचे जिवीच्या गायाक लागून आमचे गाये पेटले म्हणटा आमकां भोगसोले दिवंक जाय नासले पूण जेजूच्या उतराक लागून जेजून आमच्या पासून कितें केलां तेका लागून आमकां सगळ्यांक भोगसोले दिवंक रोखडेच राजी जाता कित्याक जेजून ऑलरेडी आपल्या कुल्यांक तर भोगशिलो जाल्यार आमी कांयच न्हू आमकां जातलें आसलें कोणाक तरी जातलें आसलें जेजू कितलो मारलो तेका सारकी तेजी रोगतां काडली थुकी उडयली तेजी खाट पिजले तेका कुडसार मारलो आनी तेणी आपल्या लास्ट कितें म्हणटा तो बापा तेंकां बघून ते कितें करता तें नको आमकां जातलें हा आमी जाल्यार मोरासून त्या मनशाक बुक्सीची लागली ना इतलो मारला आनी आनी तेका आमी पक्षी म्हणून सांगता आमकां जेजून पळय जेजूचें दूख व्हडलें काय आमचें दूख व्हडलें आमकां इजी बोगसोले दिवपाक जेजून तर आपल्या इतल्या कुल्यांक तर बोगशिलें जाल्यार आमच्यानी आमकां बोगसूंक इजी सारकें आमकां केन्ना जायना बोगसूच्या आमी त्या मनशाक रागान पळयता त्या मनशाक आमी कितें करता मोगान तर लेखीत जेजू तुज्या खातीर हांव ह्या मनशाक बोगशिता ते सायक कोण गेली न्हू ती कितें सांगता म्हाका त्या बॉक्स हाडलें एकांचो म्हणले तुजो पाय म्हणले पाय तुजो जोड जाला हेका लागून बॉक्सोल्याक लागून तर आपूण दिता म्हणटा बॉक्सोले हांवें सांगलें बॉक्सोले दिता खरें म्हटलें तूं दिता आनी खरें मागीर म्हणलें रोखडेच तूं म्हटलें तें याद येता तुका म्हटलें आपूण दिता म्हटल्यार कितें जाता तेंच खबर ना हांवें सांगलें जेन्ना तूं कंप्लीट म्हटलें बॉक्सोले दितलें तेका म्हटलें तेन्ना तुजो पाय म्हटलें सुट्टलो आनी तुजो पाय बरो जातलो म्हणून सांगलें आतां एकदां कितें जाता ना आमकां हिलींग कित्याक मेळना आमच्या जिवितांत हिलींग आमकां कित्याक जायना एकदां बॉक्सोल्या वरवीं न्हू आमचे हिलींगा ब्लॉक उरता तूं कोणाक तर बोगशिनाय जाल्यार तुज्या पांयाची दूख हातीची दूख बॅक पेन बॉक्सोल्या वरवीं तुजी ती आडोन रावता जेन्ना तूं त्या मनशाक सेट फ्री करता आनी बोगशिता तेन्ना तुजी दूख ऑटोमॅटीक वयता तुज्या जिवितांतले तुका कितें जॉयंट पेन आहा कितें आसा ती बॉक्सोले दिवन तूं तेका रिलीज करता सोडटाय तेका तेन्ना तुजी दूख रोखडीच वयता हांवें तिका सांगलें तूं आतां म्हटलें कितलें करून बॉक्सोले दी म्हटलें
आपण ट्राय करता दिता बॉक्सने दिता हाय म्हटलं दिता ते सोड म्हटलं. आता म्हटलं तू काळजासून बॉक्सने दी आणि पळय म्हटले. आणि कितें जालें गिसवडो येयलो आनी म्हणलो की जाणा तेड्याच्या कितें जालें आपणे मायचें तोंड 3 वर्सां जालें ते तोंडूच पळोवंक नावडालो. सारकें आयका 3 वर्सां जालें आपणे मायचें तोंड पळोवंकूच नावडा. पूण तेजे कडल्यान उलय नावडालो. आनी हो जेन्ना भायर वयता न्हू भायर सून येता न्हू तेन्ना कितें करता रातचो बीन केन्ना पावता न्हू बेल मारता टीक टीक करून माय उठोवंक जाय म्हणून आनी आपणाक उठोवंक जाय म्हणून. आनी वयताना कितें करता वयताना तसोच बेल मारता मायक जागयता. आनी माय मागीर भायर येयली न्हू माय वळखीता येता हांव बरो आहा म्हणटा. आनी पयलीं कितें म्हणटलें 3 वर्सां जालीं आपूण तिचे तोंडूच पळोवंक ना हें कर. आनी सांगलें आगे तुका म्हटलें ते तो म्हणटा मगे तू म्हटलें तुका बॉक्साने दिलें मगे म्हटलें तो तुका सांगून वयता मगे म्हटलें तू तुका येयलो म्हणटकूच म्हटलें तुका सांगता म्हटलें तो बाय आयजूच येयला गे सकाळीच पावला हांव 3 हांव वयतलो फाल्यां 3 हय तुका म्हटलें सांगता म्हटलें तो तेच म्हटलें पुरो मगे म्हटलें तुका म्हटलें. आनी कितें जाय तो म्हणटा म्हणून म्हटलें तो तुज्या वांगडा उलयता सगळें करता पण कितें म्हणटा तो पयलीं बायलेच्या उदरी कितें म्हणटा आपूण तेजें 3 वर्सां जालें तोंडूच पळोवंक ना बायचें. आनी वो वयताना येताना माय सांगता आनी वयता भायर. येताना बेल मारता रातचो सुद्दां माय उठता पळयता फुटाक आनी हें करता. कितें हें मोग न्हू मोग न्हू चेड्याच्या काळजान मायच्या बद्दल मोग आहा. तो कितें करता तो बेश्ट वयल्यावर म्हणून दाखयता वयताना सगळें सांगता. आनी सांगल्यार पळय म्हटलें तो तुका सांगून वयता सगळें करता म्हणटा तुका कांयच गरज ना म्हटलें हें करपाची. तुका सांगता तूं चिंतपाचें कांयच गरज ना पूण म्हाज्या वांगडा उलयना तुका सांगता आनी वयता पुरो म्हटलें तितलेंच. पळय कितें आतां एकदां आमकां आमी तर अशें उलयना ना तो म्हाज्या वांगडा हांवें ताका सांगलें उतरां चेंज कर तो म्हाज्या वांगडा उलयता तो म्हाज्या वांगडा म्हाका सगळें सांगता तो सांगून वयता तशेंच जालें म्हटलें. आनी एकदां कितें जालें कितें जाणा थँक्यू हॉली स्पिरीट. आनी एकदां कितें जालें तेंच्या हातून न्हू एक देवूळ आसा आनी थंय न्हू कंटिन्यू सारकें चालू सारकें तेंचे कितें सारकें कंटिन्यू प्रोग्राम आसताले सारके. आनी ती म्हणटाली आमकां रातभर जेन्ना म्हणटाली व्हडल्या स्पिकराचेर आवाजांनी जेन्ना. आनी म्हटलें आर्गां दी म्हटलें आर्गां तुका जेजू म्हटलें हें सगळें म्हटलें बंद जालां हें तुज्या राज्यांतलें न्हू तें तूं जेजू बंद केलां हांगासरलें म्हणून आर्गां दीत राव म्हटलें. आनी आमकां बरे भाशेन जें पडटा सगळें करता. आनी मागीर थोडीच कितें जालें थोडें सांगी थंयसरलें तें बंद जालें आनी कमी जालें. आतां केन्ना वर्सान एकदां बीन कितें प्रोग्राम जाता कितें जाता आमकां उलोवंक जाय न्हू आमी एका तेका सांगलें म्हणून कितें जाता आमचे प्रॉब्लेम वाडटा मागीर वाडना. एग्जाम्पल घेवया आतां एक न्हू बायल आसली तिचो घोव न्हू सोरो पियेतालो आनी ती मागण्याक वयताली प्रेयराक ग्रुपान प्रेयराक वयताली न्हू थंय कितें केलें तेणी म्हाजो घोव पियेता म्हणून सगळ्यांक सांगलें न्हू. ती बायलांनी कितें केलें तुजी बाय थंय सगळ्या मदली तूं पियेता म्हणून सांगलें. कितें जालें मागीर घरांत झगडीं न्हू. तेका लागून आमी उलयताना कितें उलोवंक जाय कोणा कडेन उलोवंक जाय तें करूंक जाय. मागीर तेणी त्या ग्रुपांतले ते बायलेन त्या घोवाक सांगलें तेंची झगडी जातून म्हाजी घाण केली. तेका लागून आमी उलयताना कोणाक सांगूंक जाय जेजू तूं म्हाका कितें मागणी सरीसर आसा आत्मो म्हाज्या घोवाचेर आसा देवान म्हाका अभिशेक केला आपल्या मोगान बोल्ला सगळ्या वायटांतली सोऱ्यांतली सगळ्यांतली म्हाका सुटका दिल्या हें कोटेशन म्हूण आनी सगळें तुजें टाकटीक जातलें. पळय कितें आतां आमकां एकदां हय आमी कोणाक सांगलें न्हू तें कितें आतां तुजें प्रॉब्लेम मागीर वाडत वयता न्हू ते कमी जावपाचे ते प्रॉब्लेम तुजे वाडत वयता. तिने एकट्याक सांगलें ती गेली तिसऱ्याक सांगलें तुजे प्रॉब्लेम थंय बंद जावपाचे आसले ते वाडत गेले सारके. तेका लागून आमी कितें उलोवंक जाय कोणा कडेन कितें सांगूंक जाय आमकां कोणाक सांगूंक जाय न्हू तें आमी कितें चड आमचे इंट्रस्ट चड आमी सांगपाचें ना कितें डीप सांगपाचें ना आमी कमी सांगूंक जाय. आमी कोणाक सांगता जाल्यार कित्याक तें सांगलें म्हणटकूच आमचे कितें प्रॉब्लेम वाडटा आमच्या जिवितांत. ते प्रॉब्लेम आमचे वाडू नाका कमी जावंक जाय जाल्यार आमी कितें करूंक जाय देवाच्या उतरान
निघून रावंक जाय आमी आणि प्रॉब्लेम सांगता तेन्ना कितें जाता तुजे प्रॉब्लेम ते जिवे जाता आणि तुजे ते प्रॉब्लेम मागीर तुका पेकोवणी 2 दिसांनी आसता ती तुजी पेकोवणी मागीर वाडत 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 वयता तुजी कित्याक तुवेंनूच तेका जी तुजी कूट ती मेलेली आसली तिका तुवें उलोवन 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 तुवें जिवी केल्या तुवें तेच वाटल्यासाठी आनी टेस्टिमनी सांगलेली न्हू सांगलेली हांगासर पळय एक भयण आसली तिचो घोव सोरो पियातालो खूब सोरो पियातालो तेका कामा वयलो बीन काडलेलो कामाचेर वचून तेका खूब फावटी प्रॉब्लेम केले कामाचेर तेका आनी प्रॉब्लेम केले म्हणून तेका पात्रांवान तेका काडलो आनी तेका घरा धाडलो आनी मागीर तो गेलो आनी दुसरे कडेन रावली वचोन ती आनी मागीर आतां ती भयण म्हाका कितें सांगता हांवें ती टेस्टिमनी दिल्ली तेची ती काय धाडली ती म्हणाली की सिस्टर म्हाका टेस्टिमनी दिवंक जाय आसली म्हाज्या घोवाची पूण हांगासर प्रेयराक खंयसरूच ना पूण तुवें ती टेस्टिमनी दिली म्हणून तुका थँक्यू कित्याक म्हाज्या घोवाची टेस्टिमनी सगळ्याक पावोंक जाय कित्याक म्हाज्या घोवान कसो सोरो सोडलो तो आनी म्हाज्या घोवान सोरो सोडलो पूण ती सौगान बसता म्हळ्यार म्हाजो घोव सोरो पियाना ती कितें म्हणटा ती दिसा म्हाका परत फोन केला सांगता कितें म्हाका ती तुम्ही पळयला न्हू टमाटाची बी बटाटाची बी कितें जाता ती रोकडीच मरता न्हू टमाट बटाटी बी घातली न्हू ती किल्लाका चडटे बेता ती टमाटाची बटाटी बी चडटे बेता ना न्हू ती कितें म्हणटा ही टमाटाची बी बटाटाची बी म्हणटा ही थोडो ती बेता म्हणटा आनी माडाची कितें जाता माडाची म्हणटा सासणां येता न्हू माड कितलीच वर्सां येता न्हू तशें म्हणटा आमकां जिवीत दिला म्हणटा म्हाका आनी म्हाज्या घोवाक म्हणटा जिवीत दिला माडा भाशेन म्हणटा लांब लांब म्हणटा जिवीत दिला म्हणटा हे टमाटाचे बियेचे आनी हेचे म्हणटा रोखडेच मरता तसले दिवंक ना म्हणटा आमकां आनी मागीर ती कितें सांगता पळय म्हणटा म्हाजो घोव आतां बरो आहा सारको कितें केलें तेणी तिका कितें दिल्लें स्क्रिप्चर सॉरी सराचो आत्मो म्हज्या घोवाचेर आसा देवान तेका अभिषेक केला आपल्या मोगान बोलला सगळ्या वायटांतली सोऱ्यांतली तेका सुटका दिल्या तिने म्हणून म्हणून कितले पासियेंस काडले पूण जेजून तिचे मागणे आयकले आनी तिका पेखोवणी साल्वासाव रोखडेच मेवले पळय आतां ती खुशी आसा म्हणटा आपूण तेका लागून आमी कोणाक सांगता प्रेयराच्या मनशांक सांगता आमचे प्रॉब्लेम काय आमी कोणाक सांगता ते जड एकल्याचेर धरलेले आसा आमचेर जिवितांत आतां वाचला न्हू त्याच्या घाया वरवींच आमी बरी जालेली आसा तेजे गाया पळयला न्हू जेजूचे गाया दाखयल्या न्हू तुमकां त्या गायांनी जर आमी उचारीत आनी मुडीत जाल्यार आमकां पेखोवणी साल्वासांव आसा देखवाच्या 1 Peter 2:24 पुरसाद ताणें आमच्या पातकाचो भार आपले कुडीचेर उबारून घेतलो हय पातकाक पाठ करून देवाक मानता ते भाशेन आमी जेवचे खातीर ताणें अशें केलें तांच्याच कार्यांनी तुमी बरीं जाल्या आमी आसा म्हणटली पाचकी आसा म्हणटली आमी आमी पाचकी म्हणटली आमची सगळी पाचकां घेवन तो खुर्सार गेला आमी आतां आपणीची पाचकां न्हू आमकां जिवीत जिवच्या आमी नितीवान फळाचेर जिवीत जिवच्या खातीर आनी अशें केलें म्हणटा आनी तेच्या घायांनी आमी बरीं जाल्या म्हणटा तेचे घाये पळोवंक जाय आमी घाये तेजे कशें आसा ते सारकें तेका चापकांनी मारला सारको त्या घाया वरवीं आमची दूख तेचेर गेलेली आसा आनी आमकां पेखोवणी साल्वासांव तारण मेवलेलें आसा आमकां आमी जर मुडीच ना आमी उसारीच ना जाल्यार आमच्या जिवितांत आमकां कांयच मेळचें ना जाल्यार आमी एका तेका सांगूंक बोवात तर ते भयणी भाशेन ती भयण पळय सगळ्यांक सांगताली म्हाजो घोव सोरो पियेता मागीर कितें जालें घोव येयलो किल्लस जाली ना घरान तूं सगळ्यांक सांगात सुटलाय म्हाजे प्रॉब्लेम तेका लागून आमी कोणाक सांगूंक जाय आमी फक्त जेजूक सांगूंक जाय आमचे प्रॉब्लेम जेजूक प्रॉब्लेम तर आमी सांगात न्हू जेजू कोणाक सांगता जेजू कोणाकूच सांगना पळय जेजू सांगता तुका पेखोवणी दिता तुका मनशाक धाडटा तुज्या जिवितांत आनी तुका पेखोवणी साल्वासांव दिता तुज्या जिवितांत मनशाक धाडटलो तूं जेन्ना यूज करतलो तूं जेन्ना उचारतलो तेन्ना तो कितें जातलो तूं एक मनशाक धाडटलो तुज्या जिवितांत हे मनशाक तुजी गरज आहा चड सारकी तेका तूं येदी म्हणून आज पळय आयज एक टेस्टिमनी आसली न्हू ती भयणीक न्हू दोन हे जाले खंय कामाक ऑलरेडी दिना पळय तिका 2 वीक्स जाले पळय तिका हांव काम आमकां म्हणटा रेशन सुद्दां हाडून म्हणटा म्हाका
टाइम ना म्हणटा इतले काम म्हणटा म्हाका म्हणटा म्हटल्यार हांव म्हणटा जेजूचे उतर वाचताली न्हू म्हणटा जेजू म्हाज्या सगळ्या गरजांनी पावता म्हाका म्हणटा हे 2 विकान कांयच कमी ना म्हणटा पयलीं कितें जातालें टेन्शन म्हणटा सारकें जातालें म्हणटा हांव 2 वीक आतां कितें खातली हांव 2 वीक कितें हाडटली कितें खातली आतां कितें जालां म्हणटा जेन्ना जेजू कडेन एकठांय आयली म्हणटा कांयच प्रॉब्लेम ना म्हणटा कितें ना म्हणून चिंतिता म्हणटा सगळ्यांक म्हणटा 2 वीक बाजार करूंक ना म्हणल्यार कंटिन्यू आहा म्हणटा कितें खावपाक ना कितें ना तें सगळें चिंतन आमच्या हाडीत आहा म्हणटा कोण जाता हें फक्त देवाचें उतराचें जाता न्हू तूं कितें म्हणटा असो घेतलेलें भयणीन न्हू तूं पयलीं सोद सर्गीचे राज म्हणटा सगळ्यो ह्यो सगळ्यो वस्तू तुज्या फाटल्यान येतल्यो म्हणटा तूं जेन्ना देवाचे राज सोदतलें देवाच्या उतरा फाटल्यान तूं धांवतलें न्हू तेन्ना कितें जातलें ह्यो सगळ्यो वस्तू तुका कितें जाय तुका कसली गरज आहा त्यो सगळ्यो वस्तू तुका ते फाटल्यान येतल्यो तुका कांयच गरज ना तुका कांयच हें करपाची गरज ना पूण त्यो सगळ्यो वस्तू तुज्या जिवितांत तुका फावो जातल्यो केन्ना जेन्ना तूं देवाचें उतर सोदतलें हे मनशाचें उतर न्हू देवाचें उतर सोदतलें आनी देवाच्या उतरा प्रमाणे तूं जियेतलें तेन्ना ह्यो सगळ्यो वस्तू तुज्या फाटल्यान येतल्यो सारक्यो आमकां म्हणटा हांगासर न्हू पातकाक फाट करूंक म्हणटा देवाक मानताचे भाशेन आमी जिवच्या खातीर आनी त्याच्या घायांनीच आमी बरी जाल्या आमी बरी जातली न्हू त्याच्या घायांनीच आमी बरी जालेली आसा म्हणटा ऑलरेडी तेणे आमचें दूख घेवन त्या खुर्सार मेलोलो आसा आमकां कसलें बरें जिवीत जिवच्या खातीर नितीवंतपणाचें जिवीत जिवच्या खातीर आमकां कसलेंच वायट नासलेलें जिवीत जिवूंक पूण बरें जिवीत जिवच्या खातीर आनी तें आमकां कितें सांगता आनी जेजू आमकां सांगता तिचे आपले घाया पळोवया आपल्या घाया पळोवया म्हणटा आमकां आमी तेचे घायाक पळोवशात जाल्यार आमी तेचे घायाक पळयतानाच आमकां हेलींग पेपरी मेळटली सारकी आमी पयलीं स्टार्टिंगूच न्हू ते पॅशन ऑफ क्रायस्ट पिक्चर आसलें न्हू ते पिक्चर पळयताना आमी रडटालीं सारकी पळयला तुमी पळयला न्हू ते पॅशन ऑफ क्रायस्ट पिक्चर तेजेर खुर्सार मारता वता ते सारकें ते पिक्चर पळयताना रडूंक येतालें सारकें हांव रडटालीं सारकी आमची आजी आसली आमचे कडेन आजी आमची रडटाली सारकी बाय कोहो मार बाय कित्याक मारता गो तेका कित्याक मारता गो तेका करताली सारकी तेन्ना आमकां तितली खबर नासली न्हू आतां कळ्ळें आमकां हेणी सगळें आमचें दूख आनी आमचे कश्ट सगळें ते खुर्सार घेवन मेला म्हणून ते आनी आमकां तें बरें जिवीत जिवच्या खातीर आमी कितली हें आसली अस्कोत आसली पूण जेजून आमची ती अस्कोतकाय आपणाचेर घेतल्या आनी आमकां ताच्या घायांनीच आमी बरी जालेली आसा आमकां प्रॉब्लम आसा जाल्यार मानेचे प्रॉब्लेम आसा जाल्यार तुमी म्हणूंक जाय तो खुरीस घेतलो खांद्याचेर मानेचेर आनी आमची माने वरवीं आमचे भुजा वरवीं भुजांची आमकां सुटका मेवलेली आसा भुजा दुखता बेनाचेर बेन दुखता जाल्यार बेनाचेर चाबूक घेतलेले आसा कसले नेटान चाबूक बसलेले आसा त्या बेनाचेर आनी त्या बेना वरवींच त्या सापका वरवींच म्हाजी आनी तुजी दूख त्या खुर्सार गेलेली आसा पांयाचेर चाबूक घेतलेले आसा पांयाचेर दोंगराचेर जॉयंट पेन सगळें घेवन त्या खुर्सार मेलेलो आसा आनी तेच्या घायांनीच आमी सगळीं बरी जालेली आसा आमकां जेजूचे घाये पळयल्यार आमचें सगळें दूख तेचेर वयता आनी आमची दूख सगळी नितळ जाता आनी आमकां आमचो एक एक सारो तेणी आमचो नितळ केलेलो आसा आनी थोडी लोक कितें म्हणटा आमी जेजूच्या रोगतान बरी जाल्या म्हणटा आमी रोगतान बरी जाल्या जेजूच्या रोगतान आमकां नितळ केल्या रोगतान आमकां पातकां आमची धुल्या जेजूच्या रोगतान आमची आनी जेजूच्या घाया वरवींच आमकां सुटका मेळ्ळ्या दिसाक कोण म्हणटा हांव जेजूच्या रोगतान बरी जाल्या आयज रोगतान बरी जालना म्हणल्या आमी म्हटलें जेजूच्या घायांनी बरी जाल्या म्हटलें तेणी ते खुर्सार जे घाये घेतल्या म्हज्या आनी तुज्या पासून त्या घाया वरवीं म्हटलें आमी बरी जाल्या म्हटलें आमकां म्हटलें आमी म्हटलें फकत ह्या रोगतान आमची पातकां नितळ केल्या ह्या रोगतान आमकांच नितळ केल्या म्हणटा आमी नितळ जाल्या आमी म्हणटा आनी ते जाल्यार म्हणटा आमी तेच्या घाया वरवींच आमकां सुटका पेकोवणी मेवल्या तुमकां कळ्ळें न्हू तुमकां कोणी सांगात
आम्ही जेजूच्या रोगतान बरी जाल्या बरीच जाल्यार आमी ताका सांगूंक जाय आमी जेजूच्या रोगतान बरी जालो आमी रोगतान नितळ जाल्या आनी जेजूच्या गाया वरवींच आमकां सुटका मेळ्ळ्या आमी मनीस आमकां कोणी सांगात जाल्यार आमी ते सांगपाक जाय तांकां आनी आमकां कितें पाततात 19 19 17 1 John 1:7 हय हय 7 पूण जसो देव उजवाडांत आसा 8 दिसता पूण जसो देव उजवाडांत आसा तशी आमी उजवाडांत चलता जाल्यार एकामेकाच्या एकचारांत आमी आसा आनी ताच्याच पुताक जेजूचे रगत सगळ्या पातकांनी आमकां शुद्ध निर्मळ करता आमकां सगळ्या पातकांतले आमकां जेजूचे रोगतूच आमकां नितळ करता म्हणटा आमकां थंय बरोवंक ना थंय तेच्या रोगतान आमकां बरी जाल्या आमचे तेचे रोगतूच आमकां नितळ करता म्हणटा आमचो एक एक सानो आमचो तेचो रोगतान धुवन काडला आनी आमकां नितळ केल्या म्हणटा आमकां पातकान आमकां तेका लागून आमी मनशां न्हू आमकां जेजूच्या रोगतान आमी रोगतान आमी बरी जाल्या म्हणपाचें ना रोगतान आमकां नितळ केल्या आमची सगळीं पातकां धुवन काडल्या आमी म्हणपाचें जेजूच्या गायांनीच आमी सगळीं बरी जाल्या जातली हा जाल्या न्हू सगळीं कितें म्हणटा जेजू तूं म्हाका बरो कर जेजू म्हाका तूं एक दीस बरो करतलो सारकें हा म्हणटा न्हू जेजू तूं म्हाका एक दीस बरो करतलो एक दीस बरो कर म्हाका कर जातलें हय पळय कितें जाता हे आमकां बरें कर म्हणटा तें कितें जाता आमकां ती पेकोनी मेळची ना कित्याक मेळची ना आमकां बरो कर जेन्ना तूं आर्गां दिताय न्हू तेन्ना तुज्या जिवितान देव खूब आजीर जाता आत्तां सांगलेलें न्हू तुमकां ते भयणी दितलेले न्हू शेद्रेक मेसेक एबेदेगो तेंच्यांनी कितें केल्लेलें तेंच्यांनी घातले म्हणून ते बडकरीन घातले म्हणून ते ओगी बसले आनी आमकां कित्याक घातले हांगासर आमी बेश्टेच आमगे काय करिनासतना म्हटलें हा हार घालिल्ली न्हू ते जेवीतल्या ते बोडीतून त्या फळान तेंकां घातले न्हू 7 फावटी तापयली ती बट्टी ते बट्टेन लोक भायर सुद्दां भोंवतालो पूण तेंकां कांयच जावना कित्याक तेंच्यांनी आर्गां दिली म्हणजे कोण हाजीर जाता देव हाजीर जाता तेका 3 जाणांक थंय घातलेले ते कोण 4 कोण जाले हा जेन्ना तूं आर्गां दिता तेन्ना कितें जाता चूक जाता आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी एकटी दोगां आर्गां दिता तेन्ना कितें जातलें देव आमच्या हाजीर जातलो जेन्ना पावलूस आनी सिलास बडकणीन घातलेले तेंच्यांनी कितें केलें तेंच्यो साखळ्यो परत उठल्यो जेन्ना तेंच्यांनी आर्गां दिली देवाक वळखले तेन्नाच पळय तेंच्यो साखळ्यो बंद करून उठली तशेंच जेन्ना आमच्या जिवितांत कितें प्रॉब्लेम येयले कितें येयले जाल्यार आमी उबी रावपाचें न्हू आमी आर्गां दिवपाची जेजू थँक्यू जेजस नाल्यार एक सॉंग्स घालपाचे आनी प्रेज वर्शीप करपाचें डान्स करपाचो जेन्ना कितें जाता देव खूब आमच्या जिवितांत हाजीर जाता आमकां कळना आमी लोकांक सांगलें म्हणून कितें जाता म्हणटा आमचे प्रॉब्लेम कुडे जावपाचें तें सुबेज जाता जेन्ना तूं घरांत बसताय तुका प्रॉब्लेम येयले तूं घरांत बसताय आनी तूं सॉंग्स घालून तूं नाचताय आनी आर्गां दिताय महिमा दिताय देवाक तेन्ना कितें जाता देव तुज्या जिवितांत तो खूब हाजीर जाता
आमकां आमकां कितें जालें तेका लागून आमकां दाखयता बायबलान आमकां तुमी मागपाचें सोडा आनी तुमी आर्गां दिवपाचें सोड गया कित्याक आर्गां दिता तेन्ना देव खूब आजीर जाता आमच्या जिवितांत शेद्रक मेशक ते तीग जाणांचे चोग जाण कळनाले जेन्ना तेंच्यांनी आर्गां दिली तेन्ना थंय देव खूब आजीर जाता थंय दाखयता आमकां देव तुमी जेन्ना आर्गां घायना गितां घालता आनी तेन्ना तुमचे प्रॉब्लेम येता तेन्ना डान्स करता तेन्ना खूब देव तुमच्या आजीर जाता तुमच्या जिवितांत कळ्ळें कोता आनी एक भयण आसली न्हू तिचे न्हू प्रॉब्लेम आसले तिच्या जाग्यारसून न्हू तिचे प्रॉपर्टीसून न्हू बिल्डर म्हणला तुजे प्रॉपर्टीसून म्हाका जागो दी वाट दी म्हाका वचपाक आनी ती भयण गेली आनी ब्रादरी कडेन ब्रादरीक सांगलें आमच्या ब्रादरीक ब्रादर म्हणलें प्लीज गॉड लागलो डान्स करुया ही म्हणाली जाल्यार तुजी प्रॉपर्टी गेल्ली जाल्यार तुजी प्रॉपर्टी गेल्ली जाल्यार तूं डान्स करतली आसली ब्रादर आसलो आनी उगीच रावलो आनी तूं ब्रादर हांगासर आयज 3 दीस आपल्याला रिट्रीटाक राव 3 दीस रिट्रीटाक राव म्हणालो आपले कडेन आनी मागीर घरा चल म्हणालो ती रिट्रीटाक रावली डान्स केलो आनी ती आपली कितें घेवन येयली प्रॉब्लम ती विसरली आनी ती मागीर ती 3 दीस रिट्रीट केलो आनी घरा गेली घरा गेली रिट्रीट करून जाल्यार तो बिल्डर वेळान कितें सांगता माहिती का आनी ती तुजे हितूनसून म्हाका आतां जागो नाका हांव तुका म्हाजे प्रॉपर्टीसून वाट दिता प्रेज गॉड कितें जालें जेन्ना तुमी मागण्यांनी असले प्रॉब्लेम येता तुमच्या जिवितांत कसले प्रॉब्लेम येवंक तुमच्या जिवितांत तुमी जेन्ना प्रॉब्लेम येता तेन्ना तुमी ते प्रॉब्लेमाक जेन्ना तुमी मागण्यांनी घालतात प्रॉब्लेमाक जेन्ना तुमी ते फेस करता आनी ते प्रॉब्लेम तुमी दुसऱ्यांक सांगना तुमी मागण्यांनी वयता आनी थंय गायना किर्तनां गायता आनी थंय वचून एन्जॉय करता तेन्ना तुमचे प्रॉब्लेम घरा वयता म्हणसर ते प्रॉब्लेम तुमचे सॉल्व जाता कोण जाता तुमचे प्रॉब्लेम सॉल्व जेन्ना तुम्ही ते प्रॉब्लेम देवाक दितात आनी देवाच्या हातांत घालतात आनी देवाक हे प्रॉब्लेम मागीर तूं तुज्या हातांत घातलेले आसा आपले आमी चडशी कितें करता आमचे प्रॉब्लेम लोकांक सांगता लोकांचेर घालता मागीर लोक कितें करतात तेका आमचे हे प्रॉब्लेमाचो तेका सांगता आनी मागीर तुजे प्रॉब्लेम सुबेज जाता तेका लागून आमी देवाक सांगलें देव आमच्या जिवितांत हे सगळें काम करता आनी आमचे थाऱ्यार घालता तेका लागून आमकां आमचे जमीन आसा आमी कोणाक पयलीं सुवात दिता ती आमी तर देवाक पयलीं सुवात दिता जाल्यार आमी आमचे प्रॉब्लेम देवाकूच सांगतली आमी मनशांक सांगची ना आमचे प्रॉब्लेम मनशाचेर मनशाचेर म्हणटा कोण विश्वास दवरता तेचेर इकलो उरता तेका मेळटा म्हणटा फकत मरण म्हणटा मनशाचेर इकलो दवरता तेका लागून आमी थोडे आसा आमी मनशाचेर न्हू आमच्या खऱ्या देवाचेर विश्वास दवरूंक जाय देव कितें सांगता आमकां त्या प्रॉब्लेमासून आमकां सुटावो मेळटा काय आमकां संवसाराच्या उतरासून मेळटा तें आमी चिंतूंक जाय आनी आमी देवाच्या उतराचेरूच आमी चड डिपेंड रावूंक जाय जेन्ना आमी देवाच्या उतरार रावतली तेन्ना आमचो आत्मो वाडटलो आनी आमकां कितें जाय तें आमकां देवा कडसून ऑलरेडी मेळटा मेळना भावा धरूंक जाय न्हू सगळ्यांक मेळटा न्हू मेळना पळय देवाचेर विश्वास दवरता तेन्ना कोणाक पेन आहा जॉयंट पेन बीन आहा जॉयंट पेन बीन आहा कोणाक दुख आहा Thank you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 अर्घा तुका दिसो आयच्या दिसा पासून खातीर तुका अर्घायता तुवें आमकां शिकयलें आयज कशें आमी देवाच्या उतरार घेतल्यारूच आमकां आमची पेकोली साल्वां सावन तारण आसा आमकां आनी आमच्या जिवितांत आमकां वाड जावंक जाय जाल्यार आमी देवाच्या उतरान रिगून रावंक जाय देवाचें उतरूच आमकां सुटका दिता पेकयता आनी आमच्या भितरल्या गायांकूय वखद देवाचें उतरूच दिता तुका आमी आर्गां दिता थोडे सोबीत तुका आर्गायता ज्या भयणांक पांयाची दूख हातीची दूख जॉयंट पेन बॅगाची दूख मायग्रेन प्रॉब्लम ट्यूमर कॅन्सर ह्या वेळाचेर तुज्या घायांनी तांकां सगळ्यांक पेकोवणी मेवल्या सोम्या आनी तांकां आनी ही दूख केन्नाच परती येवची ना तुज्या नांवान जेजू
कित्याक तुजें उतर जिवें आनी सोंस सोम्या ते दोनी वाटांनी पातलेले तलवारी परस सोम्या जंय तुजो सोम्या मनशाचो प्राण आनी आत्मो दोश जाता थंय पर्यंत ते रिगोवंक शकता ते देवाचें उतर तुजी ती टॅबलेटां तुजें तें वखद कितें भितर वचना पूण देवाचें उतर तुज्या हाडांनी शिरांनी भितर वयता आनी तुका हेच वेळार पेखोवनी साल्वासांव तारण मेळ्ळ्या म्हणून तुका आमी आर्गायता तो हे सोम्या तुका आर्गायता ज्या गांवांनी देवाचें उतर ना त्या गांवांनी तूं ऑलरेडी देवाचें उतर पावयत आसा आनी त्या गांवांनी तांकां देवाच्या उतराची समजुनी मेळोन तांकां सुटका पेखोवणी दिलेली आसा म्हणून तुका आमी आर्गायता तर सोम्या आयज आमकां तुवें शिकयलें तुज्या घाया वरवींच आमकां सगळ्यांक पेखोवणी साल्वासांव तारण आसा म्हणून तुका आमी तुवें आमकां दाखोवन दिलो आनी आमची तुवें सोम्या तुज्या रोगता वरवींच आमची सगळी पांच फावटी धुयन नितळ केल्यार आनी आमकांय तुवें म्हणून तुका आमी आर्गायता तेजो मागणें हांव जेजू क्रिस्ताच्या नांवांत केलां आमेन शिकारा बरा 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 थँक यू जीसस प्रेज यू जीसस हालेलुया हालेलुया आमेन आमेन थँक यू जीसस